Hello, I'm Tanu and you're watching In Goa News. CM Dr. Pramod Sawant launched a Wrong Side of the Road project, making a 45-minute workshop compulsory for all new and renewed driving license applicants. The initiative aims to promote road safety and curb accidents. Participants praised the session for its usefulness and impact. सगळ्यात पयली हांव DIGO आणि भारत कॅट्स हांचे कॉंग्रॅच्युलेट करता आणि आभारी व्यक्त करता की अंडर CSR प्रोजेक्ट तांच्यांनी हो प्रोजेक्ट आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाच्या कदंबातल्या ह्या ऑफिसांत हांगासर आमकां अवेलेबल करून दिलो. हांव इतक्याच खातीर म्हणटा की आमी सगळे जाण पळयता कमीत कमी दिसाक एक एक्सिडंट, दिसाक एका पेक्षा चड एक्सिडंट जाता आनी मिनिमम टू मिनिमम एक डेथ जाता. गोंयचो जर रेशो काडून पळयत जाल्यार 365 डेज आमकां 365च्या पेक्षाय चड डेथ ह्यो गोंयांत रोड एक्सिडंटान डेथ दिसून येता. आमी सगळे जाण कोरोनाक भियाताले आनी कोरोनाक भियोन घरात रावताले, पण आमी एक्सिडंटाक भियाना. म्हाका दिसता त्या एक्सिडंटाच्या बद्दल अवेरनेस करपा खातीर जे ड्रायव्हर्स स्पेशली 2 व्हिलर आसतले, 4 व्हिलर्स आसतले, जेका लायसन दिवच्या पयलीं आनी जेचे लायसन रिन्यूवल करच्या पयलीं 45 मिनटाचें फिल्म रॉंग सायड ऑफ द रोड हे पळोवपाचें हांगासर प्रोविजन केल्लें आसा. ताज्या बद्दल हांव दोनूय म्हणजे अंडर CSR, DIGO आनी आमचे भारत कॅट्स हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. हातूंतल्यान जातलें कितें तर मोठ्या प्रमाणात हाचो अवेरनेस क्रिएट जातलो. रॉंग सायड ऑफ द रोड हो जो प्रोजेक्ट कितें म्हणजे आपूण कितें गाडी चलयता आसतना चूक करपाक जायना आनी त्यो गजाली आनी एखाद्याक जेन्ना फॅमिली स्टोरी सांगली काय ताच्या लक्षात येता म्हणजे कमीच कमी तो आपूण चुको करचो ना आनी ताच्या चुकेंतल्यान एक्सिडंट घडचो ना. आपल्याय खातीर सेफ्टी, इतर लोकां खातीर सेफ्टी, खरोखरूच बरो प्रोजेक्ट. ह्या इनिशिएटिव्हांतल्यान म्हाका दिसता आमी एक्सिडंट रिड्यूस करपा खातीर आमी यशस्वी जातले. म्हाका दिसता की आतांच म्हजे समोर 4 जाण जे आसा ते 45 मिनिट्स ते बसून आयकताले. तुमी तांची रिएक्शन्स घेवची की ताज्या उपरांत तांच्यांनी आयकल्या उपरांत कितें समजलें आनी फुडें गाडी चलयता आसतना ते कितें प्रिकॉशन्स घेतले हें चड म्हत्वाचें आसा. henceforth in future म्हणजे this is a start at present at one place we have started with this lab and with all RTO offices our approximately that 9 RTO offices आम्ही all lab सुरू करता and it is a now henceforth it is a compulsory for the each and every म्हणजे नवीन जेका लायसन काडपाक जाय ताणें ते 45 मिनिट्स आयकपाचें कंपल्सरी आसा. जेका लायसन रिन्यूवल करपाक जाय तेणी 45 मिनिट्स ते बसून आयकप हें कंपल्सरी आसा आनी तेणी आयकल्या उपरांत थोडे तरी ताच्या तकलेंत ते रजिस्टर्ड जातले आनी म्हाका दिसता की तांच्यो ज्यो एक्सिडंट जे आहा पळय कमी जातले. त्या खातीर म्हणजे ही जरी स्मॉल एक्टिविटी जरी जाली जाल्यार इट इज अ लॉंग रन इफेक्ट आमकां गोंयचेर दिसतलो. गोंयचे एक्सिडंट कमी जाता आसतना दिसतले. तर ते बिकॉज ऑफ म्हणजे ह्या एक्टिविट्या खातीरच आमचे एक्सिडंट हे कमी जावपाक शकता. त्या खातीर हांव परत एकदां DIGO आनी भारत कॅट्स ह्या दोगांयचे खूब खूब अभिनंदन करता. विथ द CSR म्हणजे स्पॉन्सरशीप त्यांच्या कडल्यान हे आमच्या सगळ्या RTO ऑफिसांनी आमी अवेलेबल करून घेतले. RTO आमचे इनिशिएटिव्स घेतले अनलेस अँड अंटील म्हाका दिसता हे जो पर्यंत ते आयकना तो पर्यंत तांकां लायसन्स रिन्यूवल किंवा नवीन लायसन्स दिवचें ना. इवन दो दे विल क्रिएट देयर रिपोर्ट आस्क देम टू फिल द फॉर्म एंड टू कीप इट फॉर द रिकॉर्ड. सो इन फ्युचर दे हॅव गॉन थ्रू ऑर नॉट हे पळोवपाक मेळटलें. इन वी कॅन have the research also how many people have gone through that and how many people have met with the accident हे पळोवपा खातीर मेळटलें. म्हणून हांव म्हणजे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आनी बाकी सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता.